अमेंडमेंट आल्याने कितल्या गोंयकारांक बेनिफीट जातले ते? म्हाजो अंदाजान कशें आहा मरे, एक गजाल लक्षात घेवपाक जाय. आमी 1972च्या पयलींची घराची सनद सुद्दां म्हटलेली न्ही, तेजी ओनरशीप एक्चुली ह्या बिलांतल्यान मेळटली. आमी जो कालचो 37A जो हाडला पळय न्ही, तातूंतय बऱ्याच जाणांक मेळटली. ओवरऑल बेनिफीट जर मेळत जाल्यार जुनी घरां आनी नवी घरां हो परत फिगर जो आहा पळय न्ही, हो एप्रॉक्सिमेटली 1 लाखाच्या घरात वचूं शकता असो म्हजो अंदाज आहा. कारण हेका त्या खातीर म्हटलां हांवें, गव्हर्मेंट लँडांत घरां खंय चड आहा तुमी पळोवंक वचत जाल्यार सगळ्यात चड सांग्यार आसा. दुसरी तेज्या बरोबर सत्तरीन आहा. सत्तरी आनी सांगे ह्या दोनूय सत्तरींतल्या दोनूय मतदारसंघात म्हणटा उपरांत पोरी आनी वाळपय धरीत जाल्यार ती हायेस्ट आसा. ओके, दोनूय मतदारसंघांतली. तिसरी सांग्या वयल्या मतदारसंघात आसा. चवथी आमच्या मये मतदारसंघात आसा. काणकोणात आसा. पेडण्यान काही भागात आसा. इवन दो बाकीच्या कडेन जी आहा पळय न्ही लिमिटेड जरी आसतली, म्हणजे काल हांव जस्ट तेज्या उपरांत रिव्ह्यू घेता आसतना प्रत्येक कडेन कितें मेन्शन ना, पण अशा वेगवेगळे कडेन गव्हर्मेंट लँड्सचेर घरां मूळ गोंयकारांनी पयलीं पासून बांदिल्ली आसा. एप्रॉक्सिमेटली 1 लाख घरांक हाजो बेनिफीट मेळटलो. पयले फावटी हे सगळें स्ट्रीमलायन आनी रेग्युलरायज जावपाक लागलेलें आसा. तो प्रोसेस हो खरोखरूच गोंयकाराच्या फायद्याचो.